आनी कितें अनुभव आसा तुमचे तेन्नाचे म्हणजे तेन्ना एक मेजर म्हगे कॉन्ट्रिब्युशन जालें म्हणजे शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब्स. हां हय तेन्ना सगळे SC आशिल्ले ते हांवें एक पार्लिमेंटाक पेटिशन घालें की म्हणजे शेड्यूल SC आसा तें ST जावपाक जाय. त्या प्रमाणे आमकां तांणी एक कमिटी काडली तांणी अंडर वासुदेवाचार्य आनी आमकां गोंयांत धाडलें. गोंयांत धाडले पळय ती गोंया भायर एअरपोर्टा भायर येतकीर त्यो सगळ्यो हे बी आमगेली कास्ट बी मान ते सगळी फुलां मिलां लावन ती हाजी ती पळोवन सगळें ती पळोवन ती वासुदेवाचार्यान म्हणलें की हांकां दे डिजर्व आनी थंयच ताणें ऑलमोस्ट डिक्लेअर केलें की हांकां दिवूंक जाय म्हणलें. सो तेन्नाच ते गावडा कुणबी आनी वेळीप हे आयले करेक्ट. धनगर भायर उरले. धनगर म्हणटी जात महाराष्ट्राक खूब आशिल्ली म्हणून ती धनगर म्हाका भितर घेवंक मेळना. ते धनगर म्हणजे खूब श्रीमंत धनगर खूब आशिल्ले ताका लागून भितर घेवंक मेळना. गोंया आमगे धनगर म्हणटा लिमिटेड एक्चुअली. 2003 पूण मागीर नोटिफिकेशन आयलें ताजें. हय 2003 नोटिफिकेशन आयलें. हाजें सो श्रेय तुमकां वता. हय हाजें सद्या ताजेर राजकारण चल्लां आतां की पॉलिटिकल रिजर्वेशन दवरचें आनी हांकां तुमकां दिसता की तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशनूय गरज आसा की ना तांणी आपल्या हेजे प्रमाणे चलपाचें म्हजे कोतान पॉलिटिकल रिजर्वेशन बी घेवपा न्ही आपल्या कपासिटीन करपाचें कितें करपा आसता तें. तुमी पळयतात GNH.